चिंबलचे प्रस्तावित मॉल आणि प्रशासन स्तंभाक विरोध करपी आंदोलनाचो एक महत्वाचो टप्पो आंदोलकांनी हुपलो। विधानसभा अधिवेशन चालू असताना विधानसभेचेर मोर्चा व्हेलो। पुलिसांनी मेरशे सरकारा कडेन तो आडयलो, पूण मुख्यमंत्र्याक लोकां म्हऱ्यांत भावगोचत पडलो। सीएम आंदोलकां म्हऱ्यांत पावलो। ह्या प्रश्नाचेर चर्चा करपाक सीएमान परतून आंदोलकांक आपयल्यात, जाल्यार दोनूय मागण्यांचेर ठाम आसात अशें आंदोलकांनी सांगले। चिंबला सरकारान 2 प्रकल्प हाडपाचो निश्चय केल्लो, युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ। अर्थातच पर्यावरण मंत्री रोहन खंवटेन ते खातीर जाता तितले यत्न केले, पूण ह्या वाठारात तळें आसलेल्यान उदक, शेतां आणि पर्यावरणाक बादिकार जातलो म्हणत विरोधात आंदोलन उबें केलें। अधिवेशनांतय तेचेर चर्चा जाली। सीएमान उलयतलो अशें सांगलें, पूण आंदोलनाची तांक पळोवन मध्यान राती सीएमाक आंदोलकां म्हऱ्यान वचचो पडलो। सीएमान कितें सांगलें तें आदी आयकुया। चिंबला गावातले लोक हे कंटिन्युअसली फाटल्यान आंदोलन करीत आसा, ही सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केलें। हाज्याय पयलीं 1-2 हांव उलयल्लो। एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां, गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळें आनी तळ्या भोंवतणी एनआयओन सांगल्या ती लँड, हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना, बट एनआयओन जितली नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची, सो दॅट इट इज तळें हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर। दुसरी गजाल, युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना, म्हणून तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या। बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना। तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो, बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो। हांव परत एकदां सांगता, कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीचो आमी हो 20,000 जागेर फक्त प्रोजेक्ट बांदताले, बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आतां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या ते तुमच्यानी 5-6 पयलीं मेळ्ळे, हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो। आयचे घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना। पण हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता की तुमी तळें तुमचे राखपा खातीर ही लढाई केल्या, ते तळें राखपा खातीर सरकार पूर्णतः तुमच्या बरोबर आसा। म्हजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना। पुराय तळें हे तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां, ते तळें राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडीज येतली ही प्रिजर्व करतली, आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत ते कॉम्प्रोमायज करचो ना। तळ्या खातीर तुमी म्हणटा तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा। म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो, आनी तुमी परत एकदा म्हणजे सोमार किंवा मंगळारूच करूंक ना फक्त, आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता। हे 100% आतांच जे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विदेश आनी LOP वा प्युरी आसा हाच्या विशीं तेंच्या विशीं डिस्कशन करतना सांगला, पण त्याचो फायनल निर्णय जो आसा तो फायनल निर्णय करता आसतना तुमचे 4 आमदार हांकां तुमचे 4 हांगासर तुमचे येयल्ले रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे 2 आमदार हांकां दोगांयक आफून फायनल निर्णय तुमकां सोमार किंवा मंगळार त्यांच्याच तुमचो कितें आहा पळय पॉझिटिव्ह तुमकां कळयचें इतकेंच सांगता। देव बरें। आंदोलन लोकांक विचारले बगर हाडपाक पळयतात ते युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभा विरोधातले। इतले दीस सरकारान सिरियसली घेतले ना, पूण अधिवेशना मेळार चिंबलाकारांची युनिटी दिश्टी पडली। आंकडो पळयलो, विविध राजकीय पक्षांचो आणि गोंयभरच्या एक्टिविस्टांचो तेंको आसा तो पळयलो, आणि गोंय सरकाराचो दुसऱ्या अर्थान प्रशासकीय स्तंभ असलेल्या मुख्यमंत्र्याक लोकां म्हऱ्यांत बागोवचो पडलो। चिंबलकार आपल्या मागण्या कडेन ठाम आसात। हेर राजकीय पक्षांनी आंदोलनाक पुराय तेंको दिला। फुडले बसके मेरेन आंदोलन चालूच उरतलें अशें आंदोलकांनी मिडियाक सांगलें। काल जो आमी तांकां प्रस्ताव दिल्लो की आमी कशाच तरेन हेचेर कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना, युनिटी मॉलाचेर आनी त्याच बरोबर प्रशासन स्तंभाचेर, त्या रेफरन्सान आयज सीएम आसा ते हांगासर आयले आणि त्यांच्यानी आता आमच्याकडे डिस्कशन केलं। त्या प्रमाणे आमची कांय जी जागा जी आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची ती या वेटलँड बोर्डाक जी हडप केली, हा म्हणटा हडप केली, जवळजवळ 1,20,000 जागा ते त्यांना आम्ही सांगला
की NIOचो रिपोर्ट जो आसा आनी सुप्रीम कोर्टाचे जे कितें डिरेक्टिव्ह आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी ते नोटिफाय करपाक जाय आनी हे जर केलें जर जायत हे जे म्हणटा की ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना आनी कितें पडना हो जो मुद्दो आसा तो सायडीक पडटलो आनी त्याच बरोबर आमी तांकां सांगले की आमकां युनिटी मॉल तर नाका म्हणजे नाका. कितें आसा आयज लोकांचे डिसिजन आसा की कितें करपाचो स्ट्रायक हांगांतल्यान कॉलअप करून फुडें वचपाचो काय हांगाच बसपाचें काय हंगर स्ट्रायक जो तेंच्यांनी कंटिन्यूस केल्लो थंय करपाचो ते लोकांचे कॉल आसा चिमलकारांचे कॉल आसा. पण आमी एक तुमकां सांगपाक सोदता की हे करपाचो कारण कितें आनी ही जेत आसा ही लोकांची आसा. कित्याक इतले दीस लोकांनी जे त्रास केले 19 दीस हंगर स्ट्रायकाक बदलो आनी ताका लागून आयज मुखेलमंत्र्याक हांगा येवचो पडलो. हे लोकांची जीत आसा आनी ही जीत आतां फुडें व्हरपाक जाय आनी खरेंच आमकां तो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय. ताका लागून आमी हांगा आसा. आयज हांगा ऑपोजिशन लिडर आसा आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब आसा, बाकीचे सगळे आपाचो प्रेसिडेंट आसा वाल्मिकी आसा, बाकीचे सगळे हांगातले सोशल एक्टिविस्ट जावं पॉलिटिशियन वॉटेवर हे सगळे हांगा येयले कित्याक की चिमलकारांक सपोर्ट दिवपाक लागून. आनी फुडें पासून हो सरकार समज आयकना जाल्यार आमी तांकां तेंचे परत आवाज करपाक लागून आनी चिमलकार वांगडा रावपाक लागून वांगडा रावन हे झूज झगडटले. आमी कशेंच आयकोपाचें ना आनी चिमलकारांनी जशें सांगलां की हो जो युनिटी मॉल जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी आमी सगळे सांगता हो स्क्रॅप जावपाक जाय. ठामपणे आमचो एकूच मत आसा की हे प्रोजेक्ट जो आसा तो गोंयकारांच्या हिता बगर घेतल्या शिवाय हो हाडलेलो आसा. जसो आतां एक रिपोर्टरांनी म्हटलें की हो सेंट्रल प्रोजेक्ट तेंच्यांनी लोकांक सांगून हाडलो. आमी तेच सांगले की जेन्ना रेझोल्युशन घेतली तेंय आमी डिस्कशन केलें. 3 रेझोल्युशन जाली. 3 रेझोल्युशनान लोकांनी ओपोज केलो. लोकांक काय तुमी कॉन्फिडन्सान घेवना मात सेंटर गव्हर्मेंटाचे जावं खंयच्याय प्रोजेक्ट तुमी आयज गोंयांत हाडटा हे प्रोजेक्ट आमकां नाका आनी होच आमचो निर्णय आसा आनी हो चिंबलकारांचो निर्णय आसा आनी तो निर्णय घेवन आमी पालन करून फुडें या.